मोगाच्या भाव भयणीनो, मरिये मायक मान करूं आनी तिची ससाई आमचेर मागो. आमी परत ह्या नोवेनाक हाजीर आसा. आईची देवस्तुती आमकां तुटून पडलो संबंद तो मोगान परत घडसूंक आनी कुटुंबांतलो कोणीय सांदो सूख करी जाल्यार वा वायट वाटेक गेला जाल्यार ताका मोगान फाटीं हाडूंक आज आमकां उलो दिता. मरिये मायन तिच्या जिबितांत भुरगो जेजू सूख करतना सुकोन पडलो तेवळ मरियेन सवाल विचारलें, पुता तुवें अशें कित्याक केलें? देखून आमी पेल्याक मोगान तिदवूंक मरियेची ससाई ह्या नोवेना वेळार मागया. उबी रावया. सकळ सांगाता मेळया, सकळ लागी सरया, आमचे ताळे एकया, मोडये होगळसिया. ओरता हितलानी चोद्या, एकठांय करया, तांचो एक मुकुट गोत्या आनी मायेक दिवया. सकळ सांगाता मेळया, सकळ लागी सरया, आमचे ताळे एकया, मोरये होगळसिया. आमा बसतवे नातेकर बाळक मरिये, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. ये मरिये तुझे भाग्यवंत कुटुंब आनी कुटुंबांत आसचें पवित्रपण आमकां आदर्श. आमच्या कुटुंबाचे देवाची दराळ बेसावां मागून दी. कुटुंबांत आमी एकामेका मोगान जियोंक, सूख करतना मोगान तिदवूंक आनी परत कुटुंबां संबंद घट करूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमी एकामेकाच्या गरजांक पावून एकामेका भुगसून तुजे परी आमी ह्या संवसाराच्या सर्व वडण्याचे जैत व्हरूंक आमकां सकत आनी बळ दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर, हे आमी मागतां तुजे कुशीन जल्मल्ल्या देवपुता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवीं. मोरिये होगळसिया, तिकाता वर्णिया, गायन तिचे सोडून सर्गारा ते बरो. मोरिये होगळसिया, होगळसिया, मोरिये. नमाराणी काकुळतीचे माय, नमन आमच्या जिवा अमृताने बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी वेची बाळकां ह्या दुखाच्या आपणांत आसा. आस्कार उस्कार सण आमी तुका आराधना करता. तर तूं आमचे शिकाय ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सगळे फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळे, ये मोगाळे, ये दुलोबे औंकारी मरे. सर्वयामी सोम्यातै उल्हासूया, ताचे थंय संतोष पावया. उल्हासाची गितां गावया. सर्वयामी सोम्यातै उल्हासूया,
गितां गावया तो उपकारता सोना वाढूया कर्जमोना आमची मुगारूया महिमा ताची गावया स्तुती उसारूया आमकां ताका ओपून दिवया गावया मधुर गितां गावया मधुर गितां हसिया सोम्याक आमच्या राया वळ्याका परतीच्या सर्वयामी सोम्या थंय उल्हासूया ताचे थंय संतोष पावया उल्हासाची गितां गावया. हे मिसाचे बलिदान फिरगस लोकाच्या इराद्यांपासून आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो एवकरीस संभ्रम करूंक सोम्याच्या मेजा बोवारी व्हडा अत्रेगान सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती समुदायाच्या स्पिरितान जियोंक उलो दिता. सोम्या थंय एका काळजाची आनी एका मोनाची जावन मागणी करूंक आनी ह्या मागण्याचो फळ जिवितान जोडूंक हर प्रयत्न करया. सोमी आमचे खातीर ह्या संवसारी आयलो तशेंच आमी पेल्या खातीर जियोंक एवकरिस्ताचें बलिदान आमकां प्रेरण जावं दी म्हूण मागया. मिसाचें बलिदान पवित्र परी भेटोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपत्रेला देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मना चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. महिमा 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 देवा उंसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेडये तूं संसाराचे पाप काडतात आमची काकुळट आमची
बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. पयलें वचप येजाकेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. सरस्पराचें उतर म्हाका हे परी आयलें. मनशा पुता, हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्या पासो तूं राखणो कसो नेमला. म्हज्या तोंडांतलें एक उतर तूं आयकतलोय तेन्ना तुवें म्हजे तर्फेन तांकां सत्राय दिवंक जाय. खोट्या मनशा तूं खरोच मरतलोय अशें हांव सांगीन जाल्यार आनी त्या खोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंक आनी ताचे कडेन उलोवन ताका सत्राय दिना जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो. पूण हांव तुका ताच्या मरणाचो जबाबदार करतलो. पूण त्या खोट्या मनशान आपले सालीक पाट करूंक तूं ताका सत्राय दिशी जाल्यार आनी तो आपले सालीक पाट करिना जायत जाल्यार तो आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. आमच्या तरणाचे कडक जावन आसलेल्या वाकाण्या अर्गा स्तुती करून ताचे समोर येवया. गीता गायनांनी ताची कीर्त गावया. सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयकस जाल्यार तुमचे
आमचो देव आमी ताच्या सोरोवाच्यो शेळयो तो पोस करून सांबाळता तो सर्वेच पोरा सोताळो तुमकां आयकस जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका आज तसो ताळो तुमकां आयकस जाल्यार आरण्यांत केल्ले बरी तुमची काळजां धारण करिनाका थंय मेरी बान आनी मासा तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महत् कार्यां देखल्या म्हाका बारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयकस जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयकस जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. सा पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाचो मोग करचो. ह्या एक रिणां भायर कोणाच्या कसल्याय रिणांक तुमी रावनाकात. कित्याक पयल्याचो मोग करतलो सगळे नियमशास्त्र पाळटा. प्रद्वार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, चोरिनाका, पयलेच्या वस्तूंची आशा करिनाका. हे आनी हेर खंयचेय उपादेश आसात जाल्यार तुजो करताय तसो तुज्या पयल्याचोय मोग कर. ह्या एक आदेशान ते समेस्त आटापल्या. मोग पयल्या कसलेंच वायट करिना. देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. देवाचें उतर हें. Alleluia गाव्या सौम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होबळी घोसार्या. Alleluia गाव्या सौम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होबळी घोसार्या. गीतां गावनोवी सौम्याक नावाड्या किन्नारी वाजोन ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या. ताचे बरेपण आमी वाकण्या. Alleluia गाव्या सौम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी घोसार्या. Alleluia गाव्या सौम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी घोसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचें मोदें गुठाण ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या बाबाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हूण जालें. पूण जर तो तुका आयकना तर दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगता आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तांकांय तो आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय.
आनी जर सभेकी तो आयकना जायत तर तो एका अणभवट्या परी वा सुंकागारा परी लेकून ताका सोन सोड. देखून सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एका मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवें सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मोदेगाद. देवाचें उतर ये. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सद्या काळ असो 23वा आयतार आनी आयची देवस्तुती तुजो भाव वा तुजी भयण सूख करी जाल्यार मोगान तिदवी आनी ताका फाटीं हाड. हो संदेश आयची वचपां आमकां दितात. नवार्दीक कलाकार लियोनार्दो दा विंची ताच्या वर्कशॉपांत बसोन निमाण्या जेवणाचें पिंतूर तो सोडयतालो. आनी हें काम करनासतना कोण एकलो मनीस ताका मेळोंक आयिल्लो आनी त्या मनशान कितें एक चूक केली. देखून लियोनार्दो दा विंचीक राग इतलो आयलो की ताका तोंडांत कसलीं पुरो उतरां येतात पळय ती सक्कडी म्हणून गाळी शिराप दिवन जोर करून बेस्टावन थंय ताणें धाडलो. लियोनार्दो दा विंचीचो राग इतलो गंभीर आसलो की ताची बेस्टावणेची आनी ताची ती रागाची उतरां आयकोन तो मनीस सलतेस रावलो. लियोनार्दो दा विंची ब्रश हातीन घेवन जेजूचे मुखामळ सोडयतना ताका सोडोवंकूच जालें ना. ताच्या मतीक जेजूचें तें पिंतूर कशें सोडोवचें म्हणलें सारकें ताका कशें म्हणलें कळोवंक ना. एका रितीन तो टेन्शनान रावलो आनी ह्या वेळार ताका उडास आयलो. सोमयाचें मुखामळ सोडोवंक हांव फावो न्हय. कोणाक ताणें उलयिल्लें त्या मनशाचें पिंतूर ताच्या दोळ्या मुखार आयलें आनी ब्रश घेवन ताचें पिंतूर तो सोडयता आनी तो मनीस कोण म्हणलें ताका कळीत नासलें. देखून तें पिक्चर घेवन तो सोदून गेलो आनी अशें सोदून वेताना तो मनीस लियोनार्दो दा विंचीक मेळ्ळो आनी त्या मनशा लागीं ताणें माप मागलो. ताका ताणें बक्षिलें आनी ताची सूख कितें आसली ती ताणें मोगान तिदविली आनी आपणाची तुका उलयलो देखून म्हजी सूख जाली म्हूण सांगून लियोनार्दो दा विंची फाटीं आयलो. फाटीं येवन ब्रश हाती घेवन जेजूचें पिंतूर सोडयतना तो म्हणटा स्वस्थ जेजूचें पिंतूर ताच्या दोळ्या मुखार आयलें आनी भोव सोबीत रितीन सोमयाचें मुखामळ त्या पिंतुरान ताणें खंसयलें. एक धाकटुलें भुरगें दोतोणेच्या क्लासींत जिद्दी येवन आयकतालें टिचरीक. टिचर म्हणाली खंय सर्व मासल्यां पैकी अती व्हड मासली व्हेल्स वा तिमिंगिला आनी तिमिंगिलो कितलें व्हड आसल्यार मनशाक गिळूंक जायना कित्याक ताचें थ्रोट गंटलो ल्हान. हें भुरगें उतर म्हणालें की म्हजी व्हडली मायन म्हाका सांगलें जोना प्रवाद्याक मसलेन गिळिल्लो तिमिंगिलांत म्हूण म्हज्या व्हडली मायन म्हाका सांगलां आनी तूं म्हणटाय टिचर तिमिंगिलाक मनशाक गिळूंक जायना. आतां कोणें सारकें सांगचें तूं सांगताय की सारकें म्हजी व्हडली माय सांगता. टिचरीक हें आयकोन इरिटेशन जालें किरकिरी जाली आनी परत्यान ती म्हणाली सांगलें सोमा आयको तिमिंगिलाक मनशाक गिळूंक जायना ताचें तोंड वा ताचो ताळो वा कितें आमी थ्रोट गंटलो म्हणटा तें मस्त ल्हान इतलें म्हणून त्या भुरग्याक तिणें बेश्टायलें. भुरगें म्हणालें गे जायत टिचर हांव सर्गाक येताना जोना प्रवादे लागीं सारतां सत्त कालें गे म्हणून. टिचर म्हणालें गे
ना प्रवाद हेम कोण आतांचा जाल्यार भुरगे म्हणाले हेम कोणा जाल्यार तूं ती सारक देखून भाव भयणीनो लिसांव कितें आमकां आर्ग्यू करूंक वेच्या पयलें सोमाची तिजे वा कोणायक आमी सूख दाखोवन दिवंक वेच्या पयलें हांव सारको आसा गी हें आमी पयलें स्पश्ट करीचें देखून आयचीं वचपां आमकां एंत स्पश्ट करतात पयल्या वचपांत एजेकियल प्रवाद्याक मुखार इस्रायल परजेक देव कितें म्हणटा तुजो भाव तुजी भयण बावडटांत आनी बऱ्या सालींत वाडोवंक ती जबाबदारी तुका आसा ती सूख करतना तांकां तिदवूंक तुका कायदो आसा आनी हो कायदो पेल्याच्या मोगान तुमी करूंक जाय जर ह्या जबाबदारीन तुमी सुकोवन पडल्यात तर सोडणेचें पाताक सिन ऑफ ओमिशन हें केल्लें बरी जाता आनी तितलें मात्र न्ही यू आर हेल्ड रेस्पॉन्सिबल तुकात जबाबदार देव करून घेता भाव भयणीनो देवान कायनान आबेलाक जिशी मारतना एक सवाल विचारलें वेर इज युअर ब्रदर तुजो भाव खंय आसा आनी कायन म्हणलो हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो घी देवान ताका शिराप दिलो थंयच्यान भायर घालें म्हजो भाव म्हजी भयण सूख करीत आनी हांव ओगेच रावान हांव जबाबदार जाता थोडे पटी आमी म्हणचे आसा म्हाका कितें पडोवन गेलां तांचें जाय जाल्यार काटान पडोवन दीत हांव म्हणी तांच्या तंट्याक वसाना हांव म्हणी ताका करेक्शन दिवंक वसाना म्हणून आमी आमच्या इतल्याकच रावता पूण आज देव आमकां म्हणटा तुजो भाव तुजी भयण कोणी ते भाव भयण म्हण आमच्या कुटुंबाची जायचें म्हणना शेजारी भाव भयण पवित्र पुस्तकांत देखून कोणीय सूख करता तर तुवें मोगान ताका तिदवण दी जाय दिना जाल्यार तुंत जबाबदार ताच्या पातकाक जाताय हें पयलें वसाप देखून हांचे दुसरें वसाप कुडसून सांगता आमचो संबंद जीव उरो जे जाल्यार जावं तो कुटुंबादाराचो जावं तो शेजाऱ्याचो संबंद उरो जाल्यार की म्हणलें आसा की आनी ती की जावन आसा मोग ह्या मोगाच्या रिणा भायर दुसरें कसलेंच रीण आमकां आसूंक नजो देखून म्हाका उड आसा हांव आसलें एका फिरगजेंत एक मनीस आसता व्हडलो बिजनेसमॅन आनी वस्तू उदारी मनीस ताका सक्कडी याजक म्हणटात सक्कडी फिरगजे भायलेय म्हणटात लोकय ताका म्हणटा केदींच ताचे विरोध उलयल्ले ताचे विरोध सांगले हांवें बिलकूल आयकोना कारण कितें कारण हो मनीस जावं ते पात्रेपांक जावं ते कोणाय लायकांक भुरग्यांक कोणायकी तो सांगूंक कुशी व्हरता जाल्यार कांयली तिदवण करूंक तो कुशी व्हरता जाल्यार गुठाण अळू जाल्यार पयसिल्लें आपूण ताणें सांगचें आनी देखून लोक ताका म्हणटा कसलेंच काले म्हणटात राग कसलेच रितीचे कापटपण ताचें थंय ना बदलाक ताचें तें आसा मोग बरें जायचें म्हणलें ताचो एक इरादो देखून ताका लोक म्हणटा आज देव आमकां हेंच म्हणटा हांवें आनी एकल्याक मोगान तिदवितना आनी एकलो मनीस म्हाका आयकता आनी देखून आयच्या सुवातेंत सोमी आमकां 4 संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता पयलें तो म्हणटा कन्फ्रंटेशन कन्फ्रंटेशन म्हळ्यार गुठान 1-to-1 मिटींग हांव आनी सूख केल्ल्या व्यक्ती मदें एका रितीचें संभाशण आनी उलोवणें तें गुठाण जायचें सिक्रेट जायचें प्रायवेसी आसाचें कोणाय पब्लीक आमी करूंक ना बदलाक सूख आसा हांवें गुठाण वचोन ती सूख ताका सांगची हें म्हजो कायदो हें एक प्रवादपणाचें एक देणें हें प्रवादपणाचें धैर्य आनी जबाबदारी पवित्रान घेतलेल्या हर एकल्याक आसा देखून आमी सुखारी मारूंक जायना तें गुठान आनी मोगान आमी सांगचें घेता सोडता तें तांकां सोडलें तें जेजू आमकां सांगता दुसरें मोगाच्या भाव भयणो एवढा सग आमी दवरीचे गलतकारां बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायान पयली वळ आमकां म्हणटा आमी आमच्या भावंडांक आळवायेन आनी नाजूकायेन तिदवूंक जाय देखून दुसरें स्टेप आसा जेजून दाखयल्लें नेगोशिएशन हांव एकल्यान सांगलें आयकोना देखून आनी दोगांक हांव घेता आनी दोगांक उट्टूक ते 1 जण आमी मेळ्ळे त्या 10 जाणां कित्याक हांव जाणटोणय जावं पुरो वा हांवें सांगलें ताका समजना जावं पुरो वा ताका वा तिका वा म्हजी जाणवाय ताच्या प्रसड आसा म्हणची ती तवळ आनी दोगां जाणट्याक हांवें घेवंक जाय आनी दोगां बऱ्या मनशाक हांवें घेवंक जाय आनी अशें त्या गाणी मेळून एका भावाक वा भयणीक ताची सूख आमी दाखोवन दिवंक जाय हें आमी थोडे फावटी करता करिना म्हणणें तिसरें स्टेप जेजू आमकां दिता एज्युडिकेशन म्हणजे सभेक कळय रिकोर्स टू द कम्युनिटी म्हणटा आमी
पूण चडावत कितें जाता हांवें थोड्या फिरगजांनी हांगासरी सुरवेर हांवें पळयल्लें आसा खंयचो एक ल्हानसो विशय आल्यार वाड्या जम ती सगळ्या मुखार भायर घालो तें न्ही तें तिसऱ्या मेटाक आमी गेल्ले बरी जालें पयलें मोगान वचोन सांगलां गी मोगान वचोन ती धुवण केल्या गी मोगान वचोन कांय इल्ली सूख आसली जाल्यार ती धुवण करूंक वा सारकें करूंक आमी प्रयत्न केला तें थंयच उरतें आसलें सगळ्यांक कळीत जावचें नासलें पूण मोगाच्या भावा भयणी जेजू म्हणटा तें तिसरें स्टेप त्या स्टेपाक आमी उडचें न्ही पयलें गुडान सांगचें उपरांत दोगां जाणां आमी सांगाता मेळोन सांगचें आनी तिसरें सभेक कळय म्हळ्यार 6 जाणां जीं आसात थंयसर आमी एकामेका तिदवण करूंक प्रयत्न करूंक जाय आनी निमाणें जेजू म्हणटा जर ही तिनूय स्टेप्पां कार्याक जायनात तो मनीस बदलना ती मनीस बदलना जाल्यार एक्सकम्युनिकेशन म्हणटा आमी म्हळ्यार अणभवार्थ्या परी ताका वा तिका सोडून सोड आमी लास्ट स्टेप थोडे पयले हाडटा आमी ओगेच रावता मौन सांबाळटा तिदवण करूंक वचना हांवें घाल्या वसाचें म्हणलें चिंता आमकां आसता भाव भयणो आज सोमी आमकां म्हणटा तशें न्ही म्हजो भाव म्हजी भयण सूख करीत जाल्यार ताका मोगान तितून फाटी हाडची जबाबदारी म्हाका आसा जर तो सूख करता आनी हांव कळीत आसून मावून रावता ताच्या पातकाक हांवूय कारण जाता देखून आज सोम्या लागीं कृपा आमी मागया 2 जाण बाबाव मोगान आसले इतलो मोग तांचे थंय आसलो गी एकामेका कुमक करून एकामेका सोडधड करून भारी बरें आसलें पूण कालेंगी एक कीड भितर आयली बाबा मदें झगडें सुरू जालें भाव आहले भाऊ जाले आनी वांटे फांटे जाले जागो एकलो तिशीन गेलो आनी एकलो इशीन उरलो दीस पाशार जाले मोगान आसले हे व्यक्ती आतां दुस्मान जाले इशिल्यान धाकटो भाऊ काजार जावंक नातलो तो आंकवार आसलो तो चिंतूंक पडलो म्हजो भाऊ काजारी ताका भुरग्यांत इक्वल वांटे आमचे मदें जाला म्हज्या प्रास खर्च ताका चड आसा आनी ताणें चडावत काम केल्लें देखून ताची बिरमोत पावता पूण कशें मुखार तोंड दाखोवन वेचें देखून राती कितें ताचे लागीं आसलें इल्लें व्हरून ताच्या हितलांत दवरून फाटीं येता इशिल्यान हो भाव चिंतूंक पडलो म्हजो भाव थंय एकसुरो एकलो ताका पती ना भुरगीं नात ताका ताचेच म्हणलें कश्ट आसात म्हूण चिंतून ताका एकसुऱ्या कितें गरज आसा तें हो खाजारी भाव व्हरून ताच्या हितलांत दवरून राती येतालो 1-2 वर्सां पाशार जालीं म्हणटा बरें येणार अशेंच आशार पाशार जातालें कोण दवरता म्हणलें एकामेका कळीत नातलें एक दीस राती हे दोगी भाव गेल्ले सांगाता मुखार भेटले एकामेका पळयतना बाबाऊस तांकां समजलें पयलेंचो मोग परत जिवाळ जालो पयलेंचें समाधान पट्ट्यान ताच्या मतीक आयलें एकामेका पुटलून धरून ते परत राजी जाले म्हणटा बरें येणार भावानो भयणीनो तिदवण करूंक मोग आसल्यार सगळें संपूर्ण जाता म्हणटा संपावल आयच्या दुसऱ्या वचपान देखून आमी कोणाय कितें भितना मोगाची उतरां उलोवया बरीं उतरां उलोवया तांचें तें कितें बरेंपण आसा तें आमी होगलीक उसारया उपरांत कितें सूख आसा ती मोगान आमी दाखोवन दिवया मोगान तिदवण केल्लें मोगान सांगलें मनीस मोगान घेतली आनी खंडीत जावन आमी तांचे वयर जीक आपणावंक सकतल्या वा वील विन ओवर दे म्हणटा आमी तांचे तावन आमी ताका वा तिका फाटीं हाडलेले बरी तो वावर आमी करूंक सकतल्या तर आज तस्सू जेजू आमकां सुमेस्तांक पेल्या ते मोगान जियों आनी मोगान तिदवून आमी सगळ्यांनी सर्गीच्या राजाक पवो जावची व्यक्ती जावं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमीन उबी रावया आमचो बावडता आमी उसारया सतमंता देवाक सर्पद्वेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोबिया जो पवित्र आत्म्यारे गर्भे सुमलो अंकुआर मरियेतान जल्मलो पॉन्स ब्लेद गालदने कस सुसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेविलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गात सोडलो सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतली पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बक्षणे कुडीचे जिवान पोण सासनाचे जिबीत आमीन देव आमचो मोगाळ बाप आमी सूख करतना आमकां तो संपूर्ण रितीन बक्षिता
तशें आमी पेल्याक बोगसूंकू पेल्याक तितूंकू तो आमकां उलो दिता. तर ताची ही उतरां आमच्या मतीन घेवया आनी पेल्याक मोगान तितूंकू कृपा मागया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या क्रिस्ती परचेक तुज्या उतराच्या प्रेरणान भरून वायट जिणी जियेवच्या लोकांक बरे वाटेक परतूंक प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय मुखेल्यांक तुका आमी समर्पिता. तांणी आपलो वावर निस्वार्थपणी चलोवन सुखी विणेतो करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कश्ट विघ्नां अनवरां येतना तुजेर तीर भरोसो दवरून सता नितीन आनी भावार्थान ते फूड करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत आसच्या पिडेस्तांची प्रायवंताची सेवा करच्या समेस्त भावा भयणींनी तांणी करचो वावर मोगान सोसणीकायेन आनी निस्वार्थीपणी करूंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक लागशिल्ल्यान तयारी करच्या ह्या वेळार आमच्या कुटुंबांनी एकवट सडय आनी ह्या द्वारे आमची कुटुंबां माया मोगाची मंदिरां जायशे कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्तच्या मेसा बोवारी जमो जाल्ल्या आमी आमच्या पेल्यातय माया मोगान संतोषान बोगसणेच्या स्पिरितान जियोंक आनी ताका खरी साक्षी जावंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची कसकी ते सभान देवा समोर दवरया. भोव दयाळा बापा, ही मागणी आनी आमच्यो गरजो आमी तुज्या पांयां तळा भेटयता. दयेन तूं स्विकार कर. आमच्या गरजांक तूं पाव. आमी पेल्याक मोगान तितूंकू आमकां बरें मोण दी. एकामेकाचो मोग करून जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. येदोळ आमी कोणाय ते रागा कारण जाल्यां आनी मोगान तितूंक फाटीं सरल्यां आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमी फुडल्या जिवितांत एकामेका मानान एकामेका गौरवान लेकून सर्गीचें राज जोडूंक आमकां तुजी कृपा दी. सरितीच्या पिडेतावन वायटातावन अणभरातावन आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ. ह्या कश्टांच्या दिसांनी परगांवांनी भायर गांवांत वावरच्या सुमेस्तांक बरी भलायकी दी. तांच्या कामांत तृप्ती समाधान दी आनी तांकां जैते वंत कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. घे सौम्या काळीसे मोजे आनी कर आयच्यान तुजे मोगान तुज्या ते परतल्या सगळे सांदी तुझे मोठ्या वैना सवे हावर पेता काळीस मोजे तुवे म्हाका दिले दिर्वे कर आयच्यान तुजे मोठ्या वैना सवे हावर पेता काळीस मोजे तुवे म्हाका दिले दिर्वे कर आयच्यान तुजे हांव कसा मोकासर पडता आनी थंय सोम्या वेखता अदेक मोगा गयल्या सोम्या कितें हांव देवाता पुण्या वैना सवे हावर पिता काळीस मोजे तुवे म्हाका दिले दिर्वे कर आयच्यान तुजे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक
मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तुजे खरे भक्तीची आनी शांतीची जर तुजे महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मोणाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आनी सासनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजे सोबे आमी जियेताव, भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव. बगार शास्त्राच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुना जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गुट भोगूंक आमी बोरवोशान रावताव. त्या पसोत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापाचे पदवेची दिनवाशी काळजाण आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली. तुका नोब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारुतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला.
बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सोडूंडो आणि सोडवणीची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदरूण मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार बरी देवाचे माये संगाती भगेवंत जुझे तिसोपती, भगेवंत धर्मदूता, भगेवंत पीटर क्लेवर आणि सर्व खाणी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां न्ही. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली पिडेशिडेंतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांक सवस्थकाई आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो वचनांत एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सुमया तुजे भितर आमचे म्हाका फवण पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक खुमगाराचे विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोस आजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां.
हांव सर्व स्तुप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवी दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचे आमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोववर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी सासणाक ताच्या जिविताची भागीदारा जावंक पावो हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. उसोणेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. नामान राणीये भाग्यांच्या काकुळते सागोरा. नामान आमच्या जिवामृता, नामान बरवस आमच्या परदेशी वेची बाळका आमी उलो मारता. आस्कार उस्कार सोडून माये तू करुदान करता. तू करुदान करता. तर तो आमचे गोडशे काय ये दुलो बी मोरये. पोरती आमचे तुझे दोळे काकुळतीन भरलेले. या परदेशा उपरांत माये दागय तुझ्या पुता. दयाळी मोगाळी माये कांदी आमच्या मागण्या. कांदी आमच्या मागण्या. कांदी आमच्या मागण्या. मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरे आशीर्वाद देवांका. भगवान कृष्णाचे करवे निवारांका आमच्या देवा आमच्या अंधस्मरणातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.